मोपा लिंक रस्त्या लागसार एका दादल्याक अपघातात मरण आयल्या उपरांत वातावरण बरेंच तापिल्लें. आतां मयताच्या फामिलीक मोबदलो दिवपाचे कंपनीन आश्वासन दिले उपरांत वातावरण नियंत्रणात आयलां आनी थळाव्यांनी तांची कूड व्हरपाक मान्यताय दिल्या. सुके कुळण धारगळे मोपा लिंक रोडच्या बांदकामा लागसार ट्रकान एके स्कुटरीक टायरा पोंदां चिड्डून एकल्याक जाग्यारूच मारून उडयले. फुर्योज जाल्ल्या थळाव्यांनी जमाव घालीत 2 क्रेनी लासोवन उडयल्यो. जो मेरेन मयताच्या फामिलीक कंपनी मोबदलो दिना तो मेरेन ताची कूड हालोवपाक थळाव्यांनी विरोध उक्तायल्लो. मजगतीं काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष घडणूक थळार भेट दिली आनी घडिल्ल्या ह्या भिरांकूळ अपघाता खातीर सरकाराचेर फोग काडला. गोयचो चार्ल्स सोबराज म्हूण फामाद सिरियल किलर महानंद नायक हाची 21 दिसांच्या फर्लोचेर बिरेस्तारा कोलवाळ बंदखणींतल्यान सुटका जाल्या. बंदखण प्रशासना कडल्यान फर्लो मंजूर जाल्ल्यान बिरेस्तारा 15 जूनाक सांजे महानंदाक बंदखणींतल्यान भायर सोडलो. हो 21 दिसांचो फर्लो कार्यकाळ 5 जुलय मेरेन आसा. 5 जुलयाक सांजे महानंदाक परतून बंदखणींत वचचें पडटलें. दुपट्ट्याचे मजतीन 16 चलयांचो गळो ओंदून खून केल्ल्या प्रकरणा उपरांत ताका दुपट्टा किलर म्हणून वळखताले. ही हत्या प्रकरणां 1994 ते 2009 ह्या काळांत घडिल्लीं. 2009 आरोपी महानंद नायक हाका फोंडे पुलिसांनी अटक केल्ली. तेन्ना सावन तो फाटलीं 14 वर्सां बंदखणींत आसा. बिरेस्तारा पयलेच खेपे तो बंदखणींतल्यान भायर पडलो. लक्ष्मीनगर म्हापशेच्यान फुसलावन पळून व्हेल्ले 14 वर्सां पिरायेचे चलयेची म्हापशे पुलिसांनी इटगी बिजापूरच्यान सुटका केली. ह्या प्रकरणात दुबावीत नागेश उर्फ संजू लालसाब कोलकार हाका अटक केली. हो अपहरणाचो प्रकार 10 जूनाक जाल्लो. पिडेस्ताच्या आवयन त्याच दिसा दनपारा पुलिशेंत वचून कागाळ दाखल केल्ली. ते प्रमाण पुलिसांनी दुबाविता आड गुन्यांव दाखल केल्लो. पिडेस्त चलयेक घेवन दुबावीत आपलो मूळ गांव व्यंकटेश नगर वासवन बिजापूर कर्नाटकाक गेल्ल्याची म्हायती पुलिशेक मेळिल्ली. ते प्रमाण म्हापशे पुलीस पंगड कर्नाटकाक गेलो पूण दुबावीत आपल्या घरा नाशिल्लो. ते उपरांत पुलिशेक चवकशेंत दुबावितान पिडेस्त चलयेक इटगी बिजापूर वाठारांत दवरिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळी. बुधवारा 14 जूनाक पुलिसांनी थंय वचून दुबाविताक ताब्यांत घेतलो आनी पिडेस्त चलयेची सुटका केली. अरबी दर्यांत तयार जाल्ले बिपरजॉय वादळ काल गुजरातच्या जखाऊ ह्या बंदराचेर आदळ्ळें. हें वादळ फाटले 10 दीस जाले नेटान गुजरातच्या दिकेन येतालें. हें चक्रीवादळ गुजराताक धडकुपाची संभावना आदीं सावनूच आशिल्ली. ह्या वादळाक लागून गुजरातांत कांय वाठारांनी बरेंच लुकसाण जालां. महाराष्ट्र मुंबयत लेगीत ह्या वादळाचो कांय प्रमाणांत परिणाम दिसून आयला. मुंबयच्या गेटवे ऑफ इंडिया कडेन लेगीत मोठ्या प्रमाणांत ल्हारां मारपाक लागल्या. गोंयांत लेगीत फाटल्या कांय दिसां सावन दर्यादेगांचेर वचपाक सूचना तक्ते लायिल्ले आसात. एका म्हयन्या भितर बेकायदेशीर पद्दतीन बांदपाक घेतिल्ले वार्स कोको ट्रॉपिकास मोडले ना जाल्यार खर पावलां उबारतले अशी शिटकावणी निर्लाच्या लोकांनी वार्स कोको ट्रॉपिकास बांदपी मालकाक दिल्या. निर्ला टिटावाड्यार बेकायदेशीर वार्स कोको ट्रॉपिकास बांदपाक घेतला. थळाव्यांक वचपाक आशिल्ली पांयवाट कमी जाल्या. वाहनां व्हरपाक लेगीत वाट ना. हे खातीर थळाव्यांनी आंदोलन सुरू केलां. टीसीपी पंचायतीक ह्या संदर्भात कागाळ करून लेगीत तांच्यांनी अजून कसलीच पावलां उबारूंक नात अशी तिडक थळाव्यांनी उक्तायल्या. खंयच्याय सुवातेर वार्स कोको ट्रॉपिकास बांदचे पूण आमची वाट आडोवन बांदतात म्हणून आमचो विरोध आसा अशें थळाव्यांचें म्हणणें आसा.
शेत रोवपाक घाल्लो तरवो मरपाक लागिल्ल्यान वेळसांवच्या शेतकारांनी भिरांत उक्तायल्या. अर्दो जून म्हयनो जालो तरी अजून मेरेन पावस आपली हाजेरी लायना म्हणून आतां करचें तरी कितें असो प्रश्न शेतकारां मदीं उप्रासला. सप्तका भितर आतां पावस आयलो ना जाल्यार शेतां रोवपाची आनी हेर प्रक्रिया लांबणेर वतली आनी मागीर व्हडा प्रमाणांत लुकसाणेक तोंड दिवचें पडटलें म्हणून शेतकारांच्या मनांत भंय निर्माण जाला. फोंडें सेंट मेरी हायस्कुला लागसार आशिल्ल्या गटारा वयले फातर फुटिल्ल्यान गटार उक्ते आसा. उक्ते आशिल्ल्या गटारां धापची म्हणून थळाव्या लोकांनी नगरपालिकेक कागाळ केल्ली. पूण तांणी ह्या घडणुकेचेर पुराय आडनदर केल्ल्यान ह्याच गटारांत बिरेस्तारा एक पाडूक पडलें. थळाव्या लोकांनी सुरक्षीतरित्या त्या पाडकाक भायर काडलें. फोंडें वाठारांत खुबशा जाग्यांचेर उक्ती गटारां आसात देखून अशा घडणुकांक तोंड दिवचें पडटा ते खातीर नगरपालिकेन उक्ती आशिल्ली सगळीं गटारां धांपची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. फाटल्या 6 वर्सां सावन सत्तरींतल्या कुमठळ वाठारांतलो श्री सातेरी केळपाय वारकरी मंडळ ओनूय वारीक वचपाक भायर सरला. शुक्रारा टाळ मृदुंगाचो गजर आनी श्री विठ्ठलाच्या नांवाचो जयघोश करीत विठ्ठल भक्त वारकऱ्यांनी पंढरपूर वचपाक वाट धरल्या. वट्ट 140 वारकरी ह्या वारींत वांटेकार जाल्यात. ह्या वारकऱ्यां मदीं बायलांचोय आस्पाव आसा. वट्ट 13 दिसांची ही वारी आसतली. तेरा वर्सांचो इतिहास आशिल्ल्या मुळगांव वारकरी संस्थेच्या पांयवारीक उमेदीन सुरवात जाल्या. मुळगांवची देवी केळपाय आनी हेर देवतांचे आशिर्वाद घेतले उपरांत शुक्रारा सकाळीं पांयवारीक सुरवात जाली. टाळ मृदुंगाचो गजर आनी श्री विठ्ठलाच्या नांवाचो जयघोश करीत वारकऱ्यांनी पंढरपूर वचपाक वाट धरल्या. बायलां जाणटे नेणटे मेळून सुमार 280 वारकरी पांयवारीत वांटेकार जाल्यात. आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान तांच्या कार्यकाळात पेडण्यां तालुक्यांत जायते प्रकल्प हाडले. बुन्यादी फातर घालून तांची कामां सुरू केल्ली. मात तांचो कार्यकाळ सोंपल्या उपरांत आतां कितल्याशाच प्रकल्पांची कामां अर्दवट स्थितीत आसात. देखून पार्सेकारान फुडाकार घेवन पेडणेचे प्रकल्प परतून चालीक लावपाक मुखार सरचें अशी मागणी मांद्रेचो सरपंच अमित सावंतान केल्या.
गोंयगणे तळ्याच्या विकसीत कामांक लागून मये वाठारांतली शेतां आनी भाटां फुलपाक मजत जातली असो विश्वास मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी उक्तायला. गोंयगणे तळ्याच्या विकसीत कामाचे शुक्रारा लोकार्पण केले उपरांत आमदार उलयताले. उदका स्रोत खात्या वतीन सुमार 50 लाख रुपया खर्च करून हे काम केलां. लोकार्पण सुवाळ्यावेळार झेडपी शंकर चोडणकर, सरपंच सुवर्णा चोडणकर, हेर पंच वांगडी, भाजप मंडळाचे अध्यक्ष दयानंद कारबोटकार आनी उदका स्रोत खात्याचे अधिकारी हजर आशिल्ले. कला म्हळ्यार सृजनशीलताय वाडोवप आनी जिणेंत कले बगर कांयच ना अशें नामनेचो कलाकार कालिदास सातोडेकरान सांगलें. गोंयचें वॉटर कलर आर्टिस्ट असोसिएशन फाटलीं 2-3 वर्सां दर आयताराक वेगवेगळ्या तालुक्यांत वचून बाजारांत आशिल्ल्या पोरण्या इमारतींची चित्रां, सैमीक सुवातो आनी हेर विशय घेवन चित्रां काडटात. ह्या पंगडांत 40 लोकांचो आस्पाव आसा अशें कालिदास सातोडेकरान सांगलें. दर म्हयन्याक 30 लाख रुपया कोयर मोहिमे खातीर वापरतात अशें कळंगूटचो सरपंच जोसेफ सिकेरान सांगलें. लोक कशाय कसो कोयर रस्त्यार उडयतात हे खातीर आतां CAR फंडांतल्यान कोयर व्हरपा खातीर ट्रक दिला. ह्या ट्रकाचेर शुक्रारा कळंगूटचो सरपंच जोसेफ सिकेरा, उपसरपंच गीता परब, पंच वांगडी सपनीश वांयगणकर आनी सचीव अर्जुन वेळीप हांचे हस्तुकी उक्तावण जालें. दूधसागर पर्यटकां खातीर बंद आसा पूण पर्यटकांक हाची जाणीव नाशिल्ल्यान पर्यटक दूधसागराक भेट दितात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण उटंगराच्या पावसाक लागून फाटल्या 5 दिसां सावन दूधसागर घसघशाची पातळी वाडिल्ल्यान दूधसागराचेर वचपाक पर्यटन खात्यान बंदी घाल्या. हे विशीं खंयच म्हायती दिवंक ना अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी योजने वतीन शेतकारांक दिल्ले पैसे सरकारान परत मागल्यात. हाचेर तोडगो काडपाक बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान कांय शेतकऱ्यांच्या वतीन मुख्यमंत्र्या कडेन हाचेर उपाय काडपाची मागणी केल्या. जो मेरेन केंद्रांतल्यान ह्या विशयाचेर ठोस निवारण जायना तो मेरेन हो निधी सरकाराक परत ना करपाचो सल्लो वेंजी शेतकारांक दिला.
गोवा गर्ल्स BN-NCC, गोय नौदळ युनिट NCC, गोय आर्मी बटालियन NCC पणजी हांच्या जोड पालवान सार्थक फाउंडेशनान म्हापशा रक्तदान शिबीर आयोजीत केल्ले. ह्या वेळार रक्तदान केल्ल्या 60 डोनरांचो भोवमान केलो. विपुल फडके हे ह्या शिबिराचे मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. मुखेल म्हळ्यार निस्वार्थीपणान रक्तदान केल्ल्या उमेदी व्यक्तींनी ह्या कार्यावळीक व्हड प्रतिसाद दिलो. शुक्रारा सकाळी मार्णा शिवोलेच्या नोरोना वाड्यावयल्या रस्त्यार अचकीत व्हडलें जांभळीचें झाड पडलें. पुराय रस्त्यार झाड पडिल्ल्यान येरादारी आडकून उरली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केले उपरांत तांणी रस्त्यार पडिल्लें हें झाड कापून रस्तो मेकळो केलो. उदका स्रोत खाते वतीन सुमार 1,04,00,000 रुपया खर्च करून मयेच्या गांवकार वाड्यावयल्या दपकार देवस्थान वाठाराचो विकास करतले. ह्या कामा खाला पयल्या टप्प्यांतल्या सुशोभीकरण कामाक मंजुरी मेळ्ळ्या. शुक्रारा एका खासा सुवाळ्यात आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी ह्या कामाची बुनयाद घाली. ह्या वेळार ZP शंकर चोडणकर, सरपंच सुवर्णा चोडणकर, हेर पंच वांगडी, भाजप मंडळाचे अध्यक्ष दयानंद कारबोटकार आनी उदका स्रोत खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. देश विदेशांतल्यान गोंय भोंवडेक घेवपी पर्यटकांक गोंयच्या संस्कृतायेची वळख जावची ह्या हेतान अंदू पर्यटक खात्यान माशेलांतलो फामाद चिखलकालो 3 दीस मनोवपाचो थारायला. तशेंच पोरणे गोंयांत सांजाव लेगीत पर्यटन खात्या मार्फत जातलो. आनीकूय हेर वाठारांत अशेच उत्सव करून गोंयची संस्कृताय मुखार व्हरतले अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. कोलवा फिशरीजान आशिल्ल्या प्लॅटफॉर्माची वर्साचे दर 100 रुपया वयल्यान 3,000 केल्ली ती कमी करून 1,000 रुपया करची अशी मागणी कोलवा नुस्तेकारांच्या वतीन बाणावलेचो आमदार वेंजी विगासान केल्या. ही मागणी मुख्यमंत्र्यान मान्य करून घेतिल्ले अशें वेंजीचें म्हणणें आसा.
शुक्रारा अनमोल घाटार 2 ट्रकां अपघात जालो. चुकीच्या दिशेन येवपी ट्रकाक धक्को लागपाक जायना म्हणून वॉल्त घेतना ट्रकाचो ताबो गेलो आनी ट्रक एके वटेन उमतो पडलो. सुदैवान ह्या अपघातांत कोणाकूच दुखापत जावंक ना, पूण ट्रक एकाच वटेन उमतल्ल्या कारणान ट्रकाचें बरेंच लुकसाण जालां. अपघात जाल्लो ट्रक गोंयच्यान कंपनीचे पार्ट्स व्हरतालो. फाटली 4 वर्सां जालीं कर्मचारी भरती आयोगांतल्यान एकूय सरकारी खात्यांतले रिते पद भरूंक ना. विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर आयोगा मार्फत नोकर भरतेक विलो लायलो. आतां दोळ्यांक पानां पुसपा खातीर आयोगा मार्फत नोकऱ्यो दिवपाचें सरकारान जाहीर केलां. पूण सरकाराक आपली पोळी भाजपाक जाय देखून हे आयोग केन्नाच चालीक लागचे ना, काँग्रेसीचो फुडारी एल्विस गोम्साचें म्हणणें आसा. पर्यटन हंगाम सोंपलो, मात हरमल दर्यावेळेर कांय शेक अजूनय चालू आसात. शेकांचो सीझन सोंपून भोवतेक कडेन शेक काडल्यात. पावस सुरू जालो काय दर्यादेगे वयले शेक काडटात, पूण हरमला कांय शेकां अजूनय चालू आसात. एके वटेन अरबी दर्यांत तयार जाल्ले बिपरजॉय ह्या वादळाक लागून लोकांक दर्यार वचपाची बंदी घाल्या. मात मोरजे दर्यावेळेर पर्यटन हंगाम नेटान सुरू आशिल्ल्याचें चित्र पळोवपाक मेळटा. श्रमधाम उपक्रमा वरवीं बांदिल्ल्या 20 घरांची चावी लाभार्थ्यांक दिवपाची कार्यावळ बिरेस्तारा काणकोणांत जाली. लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांच्या हस्तुकी लाभार्थ्यांक घरांच्यो चावयो दिवपाचो सुवाळो ह्या वेळार जालो. गरजूंक हक्काचो निवारो दिवपाचे पुण्याचें काम श्रमधाम उपक्रमा वरवीं जालां अशें मत ह्या वेळार ओम बिर्ला हांणी उक्तायलें. जाल्यार ह्या वाठारांतल्या आनीकूय कांय गरजूंक ह्या उपक्रमा वरवीं घरां दितले अशी माहिती गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकर हांणी दिली. आमठाणे धरणांतल्या उदकाची पातळी उणी जाल्ली आसतनाच दिवचल वाठारांत न्हंयांचें उदक देंवपाक लागला. बदलपी हवामानाक लागून हो परिणाम जाला असो पर्यावरण मोगींचो दावो आसा. सरकारान वेळारूच ह्या परिणामांचो अभ्यास केलो ना जाल्यार फुडाराक कशें संकश्ट कोसळपाची भिरांत पर्यावरण मोगी रमेश गांवस हांणी उक्तायल्या. मॉन्सूनाची चाहूल लागिल्ली आसतनाय दिवचल सयत अस्नोडेच्या पार न्हंयेच्या उदकाची पातळी उणी जाल्या. WRD खात्यान पाणलोट क्षेत्राक मार्क करची अशें रमेश गांवस हांणी म्हणलां.